behalf of Government of Goa, Tribal Welfare Department. We have with us Honorable Minister for Social Welfare, Subhash Desai ji, and all of you. So basically, we are meeting. We have fixed a program on 3rd July at Sangam Municipal Hall. 3rd July, Sangam Municipal. This program is basically known as धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियान. धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियान. Now this 15th June to 15th July, this program is going all over India, and that is including state. This all over India, either Chief Minister, Ministers of Tribal Welfare, they are in many places. Honorable Union Minister is also attending. So basically, this program aims for holistic development of tribal community in villages, focusing on the aspiration blocks with ST population of 50 or more. 50 or more. Now, in Goa, under this particular scheme, 25 villages have been identified. This is first time in Goa. 25 villages have been identified. In short, in these 25 villages, all ST people should get all the facility. For example, light, electric connection. Then we have घर नल जल जे उदकाचे कनेक्शन तेंका मेळपाक मागीर रोड्स तेंच्या घराकडे आसपाक. लायक दिस देर आर 18 डिपार्टमेंट which are already identified. The minister will brief you each department what they are supposed to do. So this is basically, this will go on 5 years. This scheme is for 5 years, so that to reach ST people at the doorstep. So all the facilities, there are many facilities, including tribal welfare and all these things. We will brief you. So this is the program all over India, and we are inaugurating or starting this program formally on this 3rd year in the presence of Honorable Chief Minister and other dignitaries, which will be finalized in between. So we are not final. So basically, this Abhiyan, some program is already we have started. The deputy collector and collector level, they are doing this Abhiyan. So we have list of this what programs we have fixed and already what it is going on. So I request Honorable Minister Sir to proceed. नमस्कार आणि सगळ्यांना वेगवेगळी माहिती पत्रकार परिषदेत I extend a warm welcome to all the press media. The Dharti Aaba Janajatiya Gram Utkarsh Abhiyan aims for the holistic development of tribal communities and villages, focusing on those in aspirational blocks with ST population over 50% or more. The villages with at least 500 people and 50% of ST population, covering around 63,643 villages across the country. Over 5 years, 2024, 25 to 2028-29, this program will reach 549 districts and 2,911 blocks across tribal dominated areas in 26 states of India and 4 union territories, ensuring comprehensive development for these under-deserved regions. In Goa, we have total of 25 villages which fits into this criteria of 50% and above population with over 500 population. Across 9 talukas, गोंयांत भितर 9 तालुक्यां भितर 25 आमच्या विलेजी आयडेंटिफाय केल्ले आसात ह्याचे खातीर, and Goa covering a total of 23.8% of tribal population in Goa. A total of 17 line ministries
which have to ensure that all ST populations have to be saturated with 25 programs identified till 2029. ह्या 5 वर्सां भितर आमकां 17 मिनिस्ट्रींतल्यान जे कितें आसतलें एग्रीकल्चर आसतलें किंवा सोशल वेलफेअर आसतलें ट्रायबल आसतलें एज्युकेशन आसतलें स्पोर्ट्स आसतलें ह्या 17 मिनिस्ट्रींतल्यान आपल्या भागांतल्या सगळ्या ST पॉप्युलेशना पर्यंत ज्यो सुविधा तांचे ज्यो पॉलिसीज आसात ज्यो स्किम्स आसात त्यो तांचे पर्यंत पावोवपा खातीर हो एक मिशन मोड अभियान हें करता. धरती आबा जन भागीदारी अभियान aims at raising awareness of individual rights, entitlements and key government welfare schemes to ensure doorstep delivery of documents and benefits. This abhiyan is planned between June 15 July to July 15, 2025. ह्या एका महिन्या भितर आमकां सगळे कडेन आमचे कांय कॅम्प्स बिगीन केले आसात सच एज FRA, फॉरेस्ट राइट कमिशन किंवा बाकीचे हॉस्टेल्स प्रोवायडिंग बाकीचे रस्ते हर घर जल नल से जल ह्यो सगळ्यो स्किमी आमी गोंयांत भितर खूब पयलीं सुरवात केल्ली आसा आनी ताजे रिजल्ट्स आमकां बरे मेळटा. ज्यो आयडेंटिफाय केल्ल्यो आसात त्यो विलेजीस अश्यो आसात की आमचे श्रीगांव आसतली तिसवाडी भितर आमचे सोनूस वनवोलेम हे 70 तालुक्यां भितर 1 ते 70 तालुका फोंड्या भितर केरी हो गांव केळश क्वेलोसीम इन मार्मुगोवा सालसेतां भितर तशेंच धारबांदोडा तालुक्यांतले धारबांदोडा कामरकोण बांडोळी किल्लपाल मुगोळी आतां सांग्या भितर आसात ते मुगोळी विलियणा नुने वेल्ले तशेंच काणकोणां भितर आसा ते कोला गांवडोंगरी कोतीगांव अशे 25 विलेजीस ह्यो आयडेंटिफाय केल्ले आसात. आमी अटल आसरा योजना मागीर रस्ते हे आसात आमी फाटल्या दिसांनी टोटल 100% ST पॉप्युलेशन आशिल्ले आमचे गांव प्रत्येक घर हे इलेक्ट्रिफाय जावपाक जाय लायट आसपाक जाय ह्या ह्यो गरजो तांच्यो पुऱ्यो करपाक जाय. आमचे प्रायम मिनिस्टर हेल्थ डिपार्टमेंटाच्यो मेडिकल मोबायल व्हॅन्स आमच्या गांवांत वतात. आमी NGO मार्फत सुरवात केल्ली आसा गेले 5 वर्सां. म्हणजे प्रत्येक विकली 1, 2, 3 दीस ह्यो मोबायल व्हॅन्स गांवांत भितर वता आनी ती मेडिकल चेकअप जाता. नॅशनल हेल्थ मिशनाच्या अंडर खुबश्यो स्किमी आमी करतात. प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना PMJY हांकां ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्किमी आमी बऱ्या प्रमाणान लाभयल्ली आसा. आमकां उज्वला किंवा उजाला LPG स्कीम PM उज्वला योजना हे प्रायम मिनिस्टराच्यो ह्यो योजना आमच्या घरा कडेन पावल्ले आसात. म्हणजे आमी जे घालून दिल्ले ह्या स्किमीचे भितर ते खुबश्यो योजना गोंयांत भितर आदींच खूब पयलीं जाल्ले आसात. प्रत्येक गांवांत भितर किमान एक अंगणवाडी आसची. तांकां म्हणजे भुरगे जर एखादे वेळ आमचे सांगे तालुक्यान भितर वेल्ले वयर गांव आसा 17-18 म्हणजे वेल्ले सायजिनी हे गांव मेन स्कुलाच्या पेक्षा 17-18 किलोमिटराचेर आसा. तांचे खातीर हॉस्टेल फॅसिलिटी जर जाय जाल्यार ते गांवां भितर आयडेंटिफाय करून हॉस्टेल फॅसिलिटी तांकां रावपा खातीर करप. तांकां पोशण वाटिका म्हणून एखादे वेळ गांव आयसोलेटेड आसा आनी ती म्हणजे आमी एक हालींच खंय तरी एक गांव पळयल्लो आमी सोशल वेलफेअरांतल्यान वचून तांकां सगळ्यो स्किमी दिल्यो म्हणजे एक धनगरवाडा आशिल्लो. अशे गांव आयडेंटिफाय करप आनी तांकां पोशण वाटिका म्हणून एक गार्डन टायप म्हणजे फ्रुट्स आसतले किंवा बाकीचे जे न्यूट्रिशियस फूड आसा ते तांकां दिवप. आमकां प्रत्येक गांवांत भितर नेटवर्क करपाक जाय BSNL रेंज किंवा बाकीचे सगळे एस्टॅब्लिश करपाक जाय जेणे करून तांकां शिक्षणा भितर किंवा बाकीचे कम्युनिकेशना भितर आडखळ येवपाक जायना. गांवांनी ज्या जाग्यार ST डॉमिनेटेड एरियाज आसा तांकां कौशल्य म्हणजे तांकां स्कील इंडिया मिशनाच्या अंतर्गत आमकां कौशल्य हें करपाक जाय. स्मार्ट म्हणजे हातूंत डिजिटल इनिशिएटिव्स म्हणजे गांवांत एखादे वेळ आमचे भुरगे आसात तांकां मोबायल फोन जर तांकां एक्सेसिबल ना किंवा तांकां शक्य जायना अनएफोर्डेबल आसा शिक्षणा खातीर जाय जाल्यार ते तांकां मोबायल फोन्स दिवपाचे किंवा गांवांत भितर एखादे वेळ आमच्यो सगळ्यो स्किमी आसात त्यो तांच्या एक्सेस करपाक मेळना. आतां मोरपिल्ला सारको गांव आसा ज्या गांवांतल्यान बसी येवन तांकां खंय तरी बाजारांत केप्यात येवन ट्रान्झॅक्शन करचें पडटा. त्या जाग्यार आमचे गोवा स्टेटी सारख्या बँकेक एडवायज करप की तुमी मोबायल व्हॅन घेवन वचात ती आनी तांकां विड्रॉवल्स बी एलाव करात तांचे डेपोजिट्स घेयात. अश्यो स्किमी सुरू जाल्ल्या गोवा स्टेटीन हो
केल्लो आसा, म्हणजे हे अभियान राबयिल्लें आसा. गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँक द अपेक्स बँक अशें आतां पर्यंत गोंयच्या सरकारानूय केल्लें आसा. मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चरांतल्यान प्रत्येक जो शेतकरी गांवांत भितर आसा ताका कृषी कार्ड दिवपाक जाय. मागीर तो डेअरी फार्मर जाल्यार पासून, जमीन ना जाल्यार पासून ताका कृषी कार्ड दिवपाचें, ताका सबसिडीज दिवपाच्यो, ताका ट्रेनिंग दिवपाचें. जर एनिमल हजबंड्री वेटरनरी सर्विसां भितर तो करता जाल्यार करपाचें. म्हणजे एसटी पॉप्युलेशन खंय फाटीं उरपाक जायना. म्हणूनच डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीचे जे मोबायल व्हॅन आसात, पयलींच मुख्यमंत्र्यान मोबायल व्हॅनाची एक गांवच्या ट्रायबल भुरग्याक चावी दिल्ली आसा की मोबायल व्हॅन घेवन तो गांवांत भितर आमकां फीश सप्लाय करपाक शकता. बाकीचे पॉन्ड फीश आसतले किंवा बाकीचे हे आसतले, फारसे केसीस आसा त्यो प्रायमरीली घेवन त्यो सेटल करपाक जाय. म्हणजे आतां पर्यंत FRCचो जर तुमकां आलेख घेतलो जर जाय जाल्यार म्हाका दिसता की सादारण ते 10,000 लोकांनी FRC केसीस गेल्ले आसा. दीज आर नॉट ओन्ली 9,757 टू बी प्रिसाइज. आणि हातूंतले हे ओन्ली ST ना, हातूंत भितर मिक्स आसा. पूण 90% ऑफ द पीपल आर बिलॉंगींग टू ST. आतां पर्यंत ह्या हालींच खूब फास्ट ट्रॅकाचेर घेवन डिस्ट्रिब्युटेड सनद जाल्ले आसा त्यो 1,000 जाल्ले आसा. आतां क्लेम्स एप्रूव जावन आतां दिवपाच्या मार्गाचेर आसा त्यो सादारण 2,309. म्हणजे ह्या एका वर्सा भितर ह्या क्लेमीचे स्पिडियर डिस्पोज जावपा खातीर आमी प्रयत्न करतात. जे क्लेम्स प्रोसेस बी केल्ले आसात त्यो सादारण 4,000. आतां क्लेम दिवपाच्यो आसात त्यो 2,309. म्हणजे इमिडिएटली ह्या वर्सा भितर खुबशे आमकां अपेक्षा आसा की ट्रायबलांचे जे प्रश्न आसात ते सुटावे करपा खातीर सगळी डिपार्टमेंटां आपले परीन काम करपाक लागले आसात. म्हणजे सीएमान हालींच एक कट ऑफ डेट अनाउन्स केल्ली आसा की बाय 19 डिसेंबर जे कितें एलिजिबल आसात आनी रिजेक्ट जाल्ले ना त्यो सगळे FRA केसीस डिस्पोज करपाचे प्रयत्न केल्लो आसा. म्हणूनच आयज आमी ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटाचो आलेख घेता आसतनाच मिनिस्ट्री ऑफ पंचायत राज्या भितर कॅपॅसिटी बिल्डींग, म्हणजेच आमच्या गांवांत भितर एखादे वेळ कुणबी साडी करपाक जाय जाल्यार ताका कॅपॅसिटी बिल्डींग करपा खातीर मशीन घालून ट्रेनिंग दिवपाची आनी तांकां सबसिडायज रितीन किंवा फुकट मशीन दिवन तांच्या हातांत कौशल्य तयार करपाचें. मिनिस्ट्री ऑफ टुरिजम म्हणजेच आमचे ट्रायबल होम स्टे आशिल्ल्यो. म्हज्या गांवांत भितर हांव जेन्ना पयली फावटी मिनिस्टर जाल्लो त्या वेळार 2014 आंगण म्हणून एक संस्था मिनरल फाउंडेशना कडच्यान घेवन त्या गांवच्या सादारण 10 घरांक आमी होम स्टे दिल्ले. अशा प्रकारचे परत एक फावटी प्रयत्न जावपाक जाय. गांवगिऱ्या वाठारांत टुरिजमाचे बेनिफिट्स वचपाक जाय म्हणून हे सगळे आसात. मिनिस्ट्री ऑफ ट्रायबल अफेर्सान भितर आमकां FRC आसतले किंवा आश्रम स्कूल्स करतले. जशे बलराम आश्रम स्कूल जशे काणकोणान आसा तशा प्रकारचे जर STक अशी फॅसिलिटीज जाय जाल्यार तांच्यो गरजो पुरो करपाच्यो. म्हणून हे सगळे लॉन्च करपा खातीर आमी 3 तारखेर आयज एक फंक्शन दवरिल्लें आसा आनी तातूंत भितर आमी आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे केंद्रीय मंत्री जे येतले ते जॉल आरोन हे त्या दिसा 3 तारखेर सांग्या भितर नगरपालिका सभागृहांत भितर येतले आनी ह्या जेन्ना येतले ते लॉन्च करपा खातीर आनी तेच्या नंतर 5 वर्सां प्रोग्राम फुल स्पीडीन चलपाचो. म्हणून त्याच दिसाक आमचे भितर बाकीचेय मिनिस्टर आसतले आमचे. आमी अपेक्षा करतात की आमचे आदरणीय सभापती रमेशजी तवडकर तशेंच गणेश बाब गांवकार सावड्डेचे आमदार, कुडचडेचे आमदार बाब दिनेश काब्राल तशेंच आमचे केपेचे आमदार आल्टन डिकोस्टा तशेंच सेक्रेटरी ट्रायबल श्रीमती चेस्ता यादव, आमचे कलेक्टर एग्ना प्लेटस तशेंच आमचे संचिता गडकर आमचे सांगे नगरपालिकेचे नगराध्यक्षा, चेअरपर्सन वासुदेव मेंगांवकर, ST फायनान्स कॉर्पोरेशनाचे चेअरपर्सन वासुदेव मेंगांवकर तशेंच आमचे डायरेक्टर दीपक देसाई आनी तांचे डेप्युटी डायरेक्टर जावन बाकीचे सगळे ट्रायबल डिपार्टमेंटाचे अधिकारी वर्ग येतलो. आनी हातूंत भितर प्रामुख्यान आयडेंटिफाय केल्ले आसा हे लॉन्च करता आसतना सादारण ते गृहाधार कोणाचे पेंडींग उरलेले तांकां त्या वेळार सँक्शन लेटर दिवप, लाडली लक्ष्मी सँक्शन लेटर दिवप, तशेंच कांय भुरगे जे स्कॉलरशीप मेळोवपाक सोदतात किंवा बरे प्रावीण मेळून परीक्षे भितर ST भागांतल्यान आयिल्ले आसात तांकां लॅपटॉप डिस्ट्रिब्युशन टू मेरिटोरियस स्टुडंट्स ऑफ 11 बाय डायरेक्टरेट ऑफ इन्फॉर्मेशन एंड टेक्नॉलॉजी. आमी सँक्शन ऑर्डर त्या दिसाक दितले. ते विद्यालक्ष्मी स्कीम
बरे मेरिटोरियस स्टुडंट एक 5 रँकर्स बरे टॉप आयिल्ले आसात म्हणजे SSC आनी 12वीक तांकां 5 रँकरांक आर्ट्स एंड कॉमर्स सायन्सी भितर तांकां फेलिसिटेट करतले. बेनिफिशरीज फॉरेस्ट रायट हांगाय परत एक फावटी आमी डिस्ट्रिब्युशन करतले. तशेंच अटल आसरा योजनेचे जांकां सँक्शन घरां नवी घरां आनी रिपेराचे त्यो स्किमी त्या दिसाक करतले. ग्रांट इन एड NGOs टू हॉस्टेल टू रन हॉस्टेल फॉर स्टुडंट ऑफ ST कम्युनिटी बाय डायरेक्टरेट ऑफ ट्रायबल वेलफेअर हांकांय एक 7 NGO अशा प्रकारचे बेनिफीट मेळटले जाणी हॉस्टेल रन करतात तांचे खातीर त्या दिसाक तांकां बेनिफीट दितले. कृषी कार्ड त्या दिसाक आमी दितले किंवा ट्रॅक्टर परचेज केल्ले आसा सबसिडायज ट्रॅक्टर हेय फार्मरांक भितर दितले एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट. डिस्ट्रिब्युशन ऑफ सँक्शन ऑर्डर टू बेनिफिशरी ऑफ धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियान हे त्या दिसाक फिशरीच्या तर्फे आनीकय मोबायल व्हॅन्स आसात तांच्यो चावी किंवा त्यो स्किमी आमी लॉन्च करतले. डिस्ट्रिब्युशन ऑफ एप्रुवल ऑर्डर्स ऑफ डेरी इक्विपमेंट्स टू फार्मर्स डेरी भितर काम करता आसतना तांकां मिल्किंग मशीन आसतले किंवा बाकीच्यो जे गजाली आसात ताचे सगळे डिस्ट्रिब्युशन जातले. अशा प्रकारे खुबशे आमचे डिपार्टमेंटाचे स्टॉल्सय थंय लागतले. त्या स्टॉल्सां भितर एक RDAचे स्टॉल तांचे इन्फॉर्मेशन दिवपा खातीर वुमन एंड चायल्डाक ज्यो स्किमी आसात ताचे स्टॉल्स लागतले. स्कील डेव्हलपमेंट एंड एंटरप्रेन्युअरशीप हांचेय लागतले. इन्फॉर्मेशन एंड टेक्नॉलॉजी इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन हांचे स्टॉल्स. फिशरीजाच्यो ज्यो स्किमी आसात त्यो एक्सप्लेन करपा खातीर अधिकारी वर्ग थंय आसतले. डायरेक्टरेट ऑफ एनिमल हजबंड्री वेटरनरी तशेंच एग्रीकल्चर आनी सोशल वेलफेअर हांचे सगळ्यांचे जे अधिकारी आसात ते ती आपापल्या स्टॉलाचेर ज्यो स्किमी आमी गोंयच्या लोकां खातीर राबयतात ताचे एक्सप्लेनेशन दिवपाक आनी ताचे प्रात्यक्षीक घेवन रावतले. डायरेक्टरेट ऑफ ट्रायबल वेलफेअराच्यो ज्यो स्किमी आसात ताचे इम्प्लिमेंटेशना खातीर थंय रावतले. आमच्यो एखादी गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँक आनी नाबार्डाच्या सारक्यो संस्था ज्यो आमच्या ग्रामीण भागांत वावर बरो करतात तांकां हांगा बोर्डाचेर घेतले. अशा पद्दतीन म्हाका दिसता की हो मेडिकल कॅम्प म्हणजे तातूंत भितर डायबेटीक आसतले जनरल कॅम्प आसतलो किंवा ब्रेस्ट कॅन्सर स्क्रिनींग आसतले अशा प्रकारचे अनेक मेडिकल फॅसिलिटी त्या वेळार दवरतले. सो एकूण ताची सुरवात आनी लॉन्चिंग जावपा खातीर हर तरेचे प्रयत्न आमचे गोवा सरकार करीत आसा. ज्या वेळार सेंट्रल गव्हर्नमेंट आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी अश्यो स्किम्स घेवन आमच्या समाजा भितर जे आतां पर्यंत म्हणजे आमी फाटल्यान आसात किंवा ट्रायबल म्हणून आसात तांकां मेन स्किमान भितर हाडपा खातीर आनी तांकां एम्पावर करपा खातीर एम्पावरमेंट इन एज्युकेशन, एम्पावरमेंट इन स्पोर्ट्स, एम्पावरमेंट इन एंटरप्रेन्युअरशीप, एम्पावरमेंट इन स्कील डेव्हलपमेंट अशा अनेक योजना घेवन आयज आदरणीय प्रधानमंत्री आनीक मुखार सरलेले आसात. आनी आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या ह्या इनिशिएटिव्हांतल्यान गोंया भितरले जे ST भाव भयणी आसात तांकां पूर्णपणे न्याय दिवपा खातीर आनी पूर्ण क्षमतेन STचे भाव भयणी मेन स्ट्रिमान येवन आपल्या हक्काचे ज्यो गजाली आसात त्यो पॉलिसीज आसात त्यो करून घेवपा खातीर आनी तांचे रायट्स आसतले आनीक तांचेर एट्रॉसिटीज जावचे ना आनी तांचो फायनान्शियल उदरगत जातली, इकॉनॉमीक डेव्हलपमेंट जातले ह्या गोष्टी खातीर गोंयचे सरकार आयज काम करपा खातीर ही धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्श अभियान पुराय तरेन राबोवपा खातीर सक्षम तरेन लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर आमी प्रयत्नरत आसात. देव बरें. सुभाष बाब आयज तुमी प्रेस कॉन्फरन्स कारण ट्रायबलाचे हो ट्रायबलाचो जालो तरी सांगे मतदारसंघान भितर आयज ताचें लॉन्चिंग जाता म्हणून आदरणीय मुख्यमंत्री ताणें म्हाका सांगलें आसा ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांग्या भितर एक जास्तीत जास्त ट्रायबल पॉप्युलेशनय आसा आनी सांग्या भितर ट्रायबल रिसर्च आमी सेंटर केल्लें आसा. सांग्या भितर आमच्या प्रयत्नांतल्यान कुणबी विलेज म्हणजेच STच्या खातीर एक टुरिझम किंवा एंटरप्रेन्युअरशीप किंवा कुणबी साडी अशा प्रकारचे जे आमचे गांवांतले उद्योग आसात सुरवात करपा खातीर अनेक उपक्रम आमच्या फुडारपणा खातीर जाल्ले आसात. म्हणून ही जेन्ना ही धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्श अभियानाची सुरवात सांग्या वयल्यान जाता ही बरी गजाल आसा, अभिमानाची गजाल. 15 जुनाच्यान ऑलरेडी स्टार्ट जाले दिसता न्ही. 15 जुनाच्यान जाल्ले आसा. बरोबर. बट एवरी नाव एंड देन FRC इश्यू जालो हो विशय अजुनूय
नाही, FRC, FRA अशें आसता की तातूंत भितर ज्यो सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो गायडलायन्स आसा त्या गायडलायन्सान भितर कितें आसा त्यो कमिटीज करतात. त्या कमिटीची अमकी एक एटेंडन्स जावची पडटा आनी ती एटेंडन्स पॉप्युलेशनाच्या प्रमाणे ती एटेंडन्स जायना. आतां ती एटेंडन्स जावन जी फुडें गेले नंतर ताका अनेक एप्रुवलां आसतात. ताका फॉरेस्टाचे आमचे कलेक्टरांतले मामलेदार वचून ती स्पॉट व्हेरिफिकेशन जाता. त्या वेळार खुबशे फॅमिली मदीं झगडी जाता की हें हांवें प्लांटेशन केल्लें तें हांवें केल्लें, तातूंत डिस्प्यूट्स येता. सो ह्या कारणाक लागून ती खुबशे फाटीं पडलेले आसा. पूण आतां ह्या टर्मान भितर आदरणीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान इनिशिएटीव घेतिल्ली आसा. म्हाका दिसता की 2006 ते आतां पर्यंत जे सगळ्यात स्पिडियस्ट जर डिस्पोज जाता ते आतां आसा. म्हणजेच 1007 जाल्ले आसा आनी चीफ मिनिस्टरान सांगिल्लें आसा की 19 डिसेंबरा पर्यंत सगळ्यो डिस्पोज करतले म्हणून. 9,000 कितले तरी आसा ते. अजून 9,000 म्हळ्यार तातूंत भितर ज्यो जाल्ले आसा त्यो क्लेम्स प्रोसेस बाय ग्रामसभा. ग्रामसभे पळय 50% आसा त्यो ग्रामसभेच्या सकयलच आसा. ग्रामसभा जायना. एप्लिकेशन आयली ग्रामसभा म्हणटा ती आमच्या लोकांचे ST ट्रायबल किंवा जे आसात त्या गांवचे तांणी फुडें घालपाक जाय. अजून 50% केसीस आसा त्यो रेंगाळलेल्यो थंय आहा. ज्यो 50% क्लियर जाल्ले आसा त्यो डिसेंबर म्हळ्यार क्लियर जातल्यो. ताजे नंतर स्पॉट सरकारा कडेन आनी एडमिनिस्ट्रेशना कडेन ज्यो 5,239 आहा म्हणजे सादारण 55% ऑफ दी इंडिव्हिज्युअल क्लेम्स तातूंतल्यान रिजेक्शनान गेले नंतर 945 म्हणजे 60 to 65% ऑफ दी क्लेम्स वील बी सेटल्ड बाय 19 डिसेंबर आमच्या लिबरेशन दिसाच्या पयलीं. तुमचो अटल आसराचे खुबशे पेंडींग आशिल्ले, सो ते थोडे दिसता म्हाका हे क्लियर करपाचे हें आसा तुमचे. अटल आसराचे 2 तरेचे आसा. एक अटल आसरा ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट म्हणजे ST जो अटल आसरा त्यो ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट करता आनी तातूंत भितर स्पीड आसात. म्हणजे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्यो आमी एका म्हयन्या भितर सादारण ते 2,000 स्किमी आमी आतां पर्यंत प्रोसेस केल्या. हांवें सादारण 11 कॅम्प लायले ऑल अक्रॉस सगळ्या तालुक्यांनी सगळ्या मतदारसंघांतली. आनीक एकाच बरोबर 15 दिसां भितर म्हणजे एक म्हयन्या भितर सादारण ते आमी 2,000 एप्लिकेशनां क्लियर केल्ली आसा. आमकां फंडींग आसा 10 कोटी पूण आमकां लागतले 30 कोटी. त्या खातीर जरी आमी क्लियर केल्यो आमी 10,000 म्हणजे आमचे 10 कोटी सोंपतले आनी एडिशनल ग्रांट्स घेवन आमी करतले. सो पयले फावटी गेले ते 5 वर्सांक 2017 ते 2022 पर्यंत जितके जालें ना ताच्या 4 पटींनी म्हज्या टर्मान भितर ह्या 3 वर्सां भितर जाल्ले आसा. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो सिन्स यू स्पोक अबाउट सो मेनी स्किम्स फॉर STs तुमचो मतदारसंघ घेयत जाल्यार ऑल हे सगळे विशय तुमी जेन्ना इतले प्रयत्न करता तेन्ना सगळे तुमकां सपोर्ट मेळ्ळा, सगळे जालेले आसा. म्हणजे जरी आमी आतां म्हणलें ह्यो स्किमी हो ऑल इंडिया धर्तेचेर काडिल्लो हो परफॉर्मन्स. गोंय राज्य म्हाका दिसता की हातूंतल्यान 60% ऑलरेडी वी हॅव अचीव्ड ओवर 60 to 70%. वॉट इज रिमेनिंग स्मॉल थिंग्स दॅट वी आर ट्रायंग टू गेट दिस. पूण ह्या प्रमाणे गोंय राज्या सारक्यो बाकीच्यो येना. आमचे ST स्किम्स राबोवपाच्या मदीं भितर आमी खूब फुडें आसा. ST जावं कावंट आमच्या घरा प्रत्येकाक घरा कडेन एक्सेस आसा, प्रत्येकाच्या घरान भितर नळ आसा. अशें बाकीच्या स्टेटींनी ना. प्रत्येकाक मोबायल एक्सेसिबल आसा. प्रत्येकाच्या घरा कडेन रस्तो, वीज, पाणी ह्यो मूलभूत गरजा आसा. बेजीक ज्यो एम्युनिटीज आसा त्यो पावल्ले आसा. मिनिस्ट्री ऑल्सो तुका दुसऱ्या मिनिस्ट्रीची इन्फॉर्मेशन पळोवंक. लास्ट फेरी बोट काडपाचें काम स्टार्ट जालें तर हय फेरीबोटीचें काम म्हणजे आतां ती वयर आयिल्ली आसा. ती आतां हें जातली आयच्या दिसा भितर सगळें काबार जातली. आय विल जस्ट टेक रिव्यू ऑफ दॅट. एनी टेंडर हॅज बीन गिवन टू एनी कॉन्ट्रॅक्टर टू डिनो दॅट. जेन्ना इमर्जन्सी काम येता तेन्ना ते टेंडर म्हाका दिसता की जे एक्सपर्टायज आसा तांचे कडच्यान घेतात आनी ते काडपा खातीर सर्विसीस घेतात. तातूंत एक सरकाराची क्लॉज आसता की जेन्ना इमर्जन्सीस आसा, आज कितें आंदोलन जाल्लें की तुमी टेंडर जातलें, मागीर ते टेंडर काडपाक गेल्यार 3 म्हयने जातले, तेदो म्हणल्यार ती तळा वतली. सो इन इमर्जन्सी आतां साळावलीची धरणाची पायपलायन जेन्ना फुट्टा तेन्ना आमी टेंडर काडपाक गेले जर जायत जाल्यार सगळें फुट्टलें सरावंडींग. सो त्या वेळाचेर इमर्जन्सी म्हणून कितें फंड्स आसतात ते यूज करतले. पूण आयज सांजे म्हणल्यार जाली ती वयर आयल्या.